आमी सगळे आमचे गोंयचे लोकांक आमगे दिगंबर बाबा एक बिचीर आपोवन हाडलो. हे जाग्या पार्किंग हे आमी नुस्त्याकारान एमएलए आसतना, मिनिस्टर, एक्स मिनिस्टर आसतना आमगेले रेमी सरपंचान हे कोण गेल्ले. आज कोण जात्रीच हे टुरिझमान ही आनी कोणा रेंटान दिला 95 इयर्स. दिगंबर बाब हे नुस्त्याकारांले केन्ना जाळ सुको, केन्ना भात सुको, नुस्त्याकारांक हे गाळयो रेमात स्पॉट मात माया म्हयने आमगे गोंयकार लोक येता जाणटेलो ते कळ्या बीच चड पयस कांय चलोंक जायना. सो हे आमगे फायद्याचे, हे आमगे लोकाले, लोकांकय दवरी, गव्हर्मेंटाकय दवरी. लिजान हॉटेल लायनी दिनाका. हे काम केल्यार आम तुका वालोर दिताय. आतां तुवें आमकां सांगिलां, हो मार्या होलाको बाणाल बिची रोड तो होण काबार जालो आहा हॉटला पायपोन. हे तुवें आमकां बरें उतर दिलो आहा, 10 दिसांनी हो रोड कंप्लीट करतो मु. हेजे तुका देव बरें करूं म्हणटा. हेजे मुखार कितें उलोवपा आहा तें तूं उलय. हांव आज हांगाच्या सगळ्या फिशरमॅन कम्युनिटीचे सगळ्यांनी म्हाका इनवायट केलो आनी तातूंत भितर बाब पेलेय आशिल्लो, वॉरनूय आशिल्लो आनी सगळ्यांनी म्हाका आपयलो म्हूण हांव हांगा आयलो. तांच्यो ग्रिवन्सीस आसा त्यो हांवें आयकून घेतल्या. हांवें तांकां सांगलां, एक म्हाका लेटर कर, सगळे ग्रिवन्सीस तातूंत घाल. ते हांव एक दीस मिटींग फिक्स करता जीटीडीसीचे चेअरमॅन आनी एमडी बरोबर, तांकां आपयता आनी तांचे जे जे कितें इश्यू आसा ते तांचे बरोबर थंय डिस्कस करून we will try to resolve. Plus त्याच्या तांकां हांवें ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां, सोमाराच्यान काम कॉमेन्स कर. Thank you sir. Thank you. एक एक फोटो. फोटो.